Sirach chapter 38 verse 9 and 10. मुझ्या पुता तू पिडेन पडल्यार लक्ष्या करिनाका. बगार सरेस्परा लागीं माग आनी तो तुका बरो करतलो. तुज्या गुन्यांवाक पाठ कर, तुझे हात निर्मळ दवर आनी तुझे काळी सर पदकांतले नितळ कर. एझेकिएल चॅप्टर 18 वर्स 30. देखून इस्रायलाच्या घराण्या हर एक मनशाच्या साली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो उलयता तो सरेस्पोर. जिणी बदला तुमच्या सगळ्या पदकांक पाठ करा, ना तर खोटेपण तुमच्या नासाक कारण जातले. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7. तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानूंक नजो. जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. आयजाया चॅप्टर 59 वर्स 1. पळया, सरेस्पराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणये तितलो मोठवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणये तितले बरे न्हय. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51. हांव सुतो सर्गितांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेंच मास. योशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी तीर राव, भियेनाका आनी दैरसणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरसो सरेस्पोर आमचे सवें आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून वडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवसो सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवसो म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 51 verse 1 to 12. बोगसण्या खातीर प्रार्थन. काकुळत म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेतां, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुजे विरोध, तुज्या एकल्याचेच विरोध हांवें पाताक केले. जे तुजे दिश्टीन वायट तें हांवें केलें. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना, नितीवन प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वेळ. पळय, गुन्यांवान जल्मालो, पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय, काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणान तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिस्सोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोषाचो आनी उल्हासाचो नाद म्हाका आयकूंक दी, आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नाचतलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखामोळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखामोळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखल्यो काडून म्हाका भायर घालिनाका, तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडिनाका. तुज्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. उदार आत्मो म्हजे तें तीर सांबाळ. Psalm chapter 130. कीर्तना 130. गुंडा येतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्या तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दुरशी जाल्यार सोम्या कोण वांसून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें,
ह्या पसोत लोक तुजी भक्ती करता. सरस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहरेगरा चड आत्मो म्हजो सरस्पराक Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परसळीचा तुजो उसवाड आयला. सरस्पराची महिमा तुजेर परसळता. ताचे लागीं आसा तारणाची बढती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो.